नमस्कार, येवकार तुमकां हब गजाली कार्यावळीन हालीसरा एक विशय जो गाजता तो म्हणजे रामा काणकोणकर हांचेर जाल्लो हल्लो. आनी तो हल्लो जाले उपरांत एक्टिविस्ट, पॉलिटिकल लिडर्स हे सगळे एकठांय आयले आनी तांणी प्रोटेस्ट केलो. रामा काणकोणकर हो एक्टिविस्ट आनी आमी जाणा की प्रत्येक एक्टिविस्टा फाटल्यान एक फॅमिली आसता, तो खंयचो तरी कॉज घेवन फुडें सरता. त्या बोवान आमी चिंतलें की एक्टिविस्टां बद्दल विचारप आनी एक्टिविस्टांच्या लायफा बद्दल विचारप, म्हणून आमी ही हब गजाली कार्यावळ घडोवन हाडटा. आनी आमचे बरोबर अशे दोन प्रॉमिनंट एक्टिविस्ट आमी आपयल्ले आसा. एक म्हणजे फिडॉल पेरेरा, सगळे जाण जाणा तांचे म्हणजे तांचे नांवां सांगून इंट्रोड्यूस करपाची गरज ना, एवरीवन नोज देम, फिडॉल. आनी आमचे बरोबर आसा शंकर पोलजी, ताजी दिवपाची गरज ना, वळख दिवपाची गरज ना. पयलीं म्हणजे आमी एक्टिविस्ट म्हणटा पळय न्ही, सो हे एक्चुअली आमी हे शूट हेच्याच खातीर करता की वी वॉन्ट टू नो दी स्टोरी बिहायंड एक्टिविजम. वॉट आय नो इज दॅट टू स्टार्टींग यू आर नेवर इन टू एक्टिविजम, यू आर इन टू सोशल सर्वीस. यू आर अ डॉग लवर, म्हणजे स्ट्रे डॉग्स लवर, नॉट की आपल्या घराच कडेन आसा म्हणून स्ट्रे डॉग लवर्स. आनी कोवीड टायमाचेर तूं स्ट्रे डॉग्सांक जेवण घालीत भोंवताले, थंयच्यान सुरू जालें. स्टार्ट विथ दॅट. It's been almost now past 18 years I'm into this field, like taking care of a lot of strays. आनी आजून देखून कोत्ता. आनी जायतींशीं स्ट्रे डॉग्स मुगे घरा कडेन आहाय ती ऑल आर लायक हँडिकॅप्ड, मोस्ट ऑफ देम. एंड ऑल दीस डॉग्स आर स्ट्रेज. म्हाका भायल्यान कोणें सोडलोलीं, आमगे घरा कडेन धाकटे पेटे सोडलोले, कोणाक प्लास्टीक बॅगां घालून उदकाच्या आवांक सोडलोले, मागीर रस्त्यार धाकटे धाकटे पेटे, पंचायती कडेन, फीश मार्केटा कडेन. सो आय हॅव फावंड देम एज स्मॉल पप्स एंड देन आय गॉट देम होम एंड देन दे वर देर. सो एडॉप्शनाक आयल्या देखून लोक, वेरी फ्यू पीपल टेक देम. देन आय यूज टू गेट देम स्टेरिलाइज, फीड देम ऑन माय ओन. टील डे I am doing all this on my own. So whatever little that I have saved and has been going on my day-to-day life. And my love for this dogs and cats is going to be prominent and throughout till the end. कोविड टायमाचेर तूं, म्हाका दिसता यू लिव इन बेतलबाटी, माजोर्डा. तूं माजोर्डाच्यान मडगांव म्हणसर रस्त्यार प्रत्येक हांकां स्ट्रे डॉग्सांक जेवण घालीत येताले, इवन अप टू BPS क्लब, पाजीफोंड, मडगांव. I used to go right beyond those places. I have been to Savande, Sange, केपेच्यान ते सायडीन देखून गेला हांव. मोस्टली ऑन द साऊथ सायड, लायक काणकोण ते आख्खी स्ट्रेच. सो बट नॉट एवरी डे, बट ऑल्टरनेट डेज or after 2 days that I used to go. But entire coastal line I used to feed almost every day. Because इतले पयस म्हाका वचपा जायनासलें. सो आय यूज्ड टू कीप गाडयेन वतालें आनी फीड कोत्तालें आनी येतालें. देन आय यूज्ड टू गिव अ गॅप, बिकॉज फीडिंग सो मेनी डॉग्स, स्ट्रे डॉग्स on a daily basis, then you need a lot of money and you need that much of food also, which at that point of time food was also not available, because तेदोना कितें आमकां कितें हुंयच्यान मेळटा तेन्ना आमी स्टोर करून हाडून then we used to go feeding. Lastly जेवण खावपा जायन देखून बिस्किट्स देखून गायले. So we went to that extent too. And pedigree with rice we mixed and we put, because there was no food left. So we have really struggled. Pedigree to stray dogs. So कांय आसोना, सो रायस कूक करून पेडिग्री तितून मिक्स करून तें गायलो हा. सो विथ दॅट स्टार्ट जालें. आय कम टू यू लेटर अबाउट युअर एक्टिविजम. शंकर पोलजी, सगळे जाण तुका वळखता ऑन स्क्रीन, एंड एवरीवन, म्हणजे शंकर पोलजी प्रोटेस्ट करतना कितें करतलो तें कोणाक खबर नासता नेक्स्ट स्टेप. टेल अस अबाउट युअर सेल्फ, म्हणजे फ्रॉम वेर यू बिलोंग टू, वॉट इज युअर फॅमिली बॅकग्राऊंड, वॉट वर्क डू यू डू? हांव मुरमुगांवान रावतां आनी फॅमिली, म्हजी आई, बायल, भाव, सगळे वी आर जॉयंट फॅमिली. सो एक्टिविजमान येवपाचें कारण म्हणजे बाबाक कॅन्सर जालो आनी कॅन्सर जावन खूब त्रास जाले ताका. आनी म्हाजो बापूय बरो एक स्पोर्टीव सारको, बरो हेल्थान बीन बरो आसलेलो. आतां आमच्या थंय मुरमुगांवान कोल आसा आनी तेजो कोलाचो इफेक्ट सगळ्यांक जातालो. आनी पयलीं म्हाकाय तितली आयडिया नासलेली. आनी मागीर पळयता जाल्यार थोड्या दिसांनी तो एक्सपायर्ड जालो. मागीर हांवें विचार केलो की बाबा इतलो हेल्दी मनीस सडनली एका वर्सा भितर कसो एक्सपायर्ड जालो. सो तो डेली 1-2 वरां वॉकिंग करतालो तेच रोडार, हार्बर रोडार, तेच रोडाचेर वयतालो डेली.
थंय तुमच्या MPT हेवटेन पडटा आनी थंय वयल्या वटेन घर पयल्या दिसता वटेन तें हें तुमचें. पडटा. मागीर विचार केलो आनी मागीर हांवें कोलाचेर उलोवपाक स्टार्ट केलें की कोल आमकां बरो न्हू. ते सगळे विडियोज काडटालो हांव, जनजागृती करतालो आनी फ्रॉम दॅट आय स्टार्टेड. कोल वॉज द फर्स्ट इश्यू. कोल वॉज द फर्स्ट इश्यू. आनी रिसेंट इश्यू परत कोलूच घेतलेलो. अजून मेरेन कोल हांवें सोडूंक ना अजून मेरेन आनी सोडचोय ना. कित्याक सांग, म्हाजो एक फॅमिली मेंबर हे जाला आनी हांवें खुबशे हे लोकांक पळयला, कंप्लेंट्स आहा लोकांचे की आमी उलोवंक शकना, पूण आयज आमचे जे बरे मागपी जे हे जाले ते सगळे आनी खूब हाल जाता सारके. कॅन्सर म्हटल्यार तुका खबर आहा कशें दुयेंस. म्हाजे एक फ्रेंड अक्षरशः बापूय हॉस्पिटलान आहा आनी म्हाका फोन मारून ते रडला की तूं आयज जो झगडटा न्हू तो खरेंच झगडटा. म्हाजो बापूय आपूण आहा तो पळयता फुडें न्हू पळय, आयज मरतलो काय फाल्यां मरतलो तो खबर ना म्हणून म्हाका. इतली मरूंगा परिस्थिती वायट आसा. सो दॅट वॉज युअर फर्स्ट इश्यू. कोला खातीर हांव हे जावपाक पावलो. सो तुका पूण तकलेन आयलें स्टार्टींग तेन्ना कितें वॉट तूं म्हणजे हरशी न्यूजपेपरा कडेन गेलो काय आपूण व्हिडियो काडलो, पयलीं कितें केलें? पयलीं स्टार्टींग पळयलें हांवें हें करून आनी आमचे ते जे सड्यावयले जे बरे जे पयलीं पॉलिटिक्सान बीन आसलेले न्हू तेंचे कडेन उलयलो हांव पयलीं रिगार्डींग दीस इश्यू. ते म्हणून तूं एकटो बोवाळ मारून कितें करतलो, तें कांय जावपाक ना म्हणून. हांगासर सगळें राजकारण चल्लां आनी मेन म्हणजे MPT कितें म्हणटा की आमकां बिझनस ना त्या कारणान आमी कोल बंद करूंक शकना, जाल्यार आमचे एम्प्लॉयज आमकां काडचे पडटले. सो मागीर हांवें चल म्हणलें लोक जाय कोण आयकना. मागीर हांव त्या पायलट पॉयंटाचेर वचून थंय व्हिडियो काडटालो की आनी तेचेर जनजागृती करपाक स्टार्ट केली. मागीर हांव स्लो करता मागीर गोंयचो एकवट जॉयन जालो, कित्याक तितून सगळे कोल रिलेटेड लोक आसलेले सगळे. कॅप्टन विरिएटो, मागीर आमचो ऑरवील सगळे आसले. मागीर थंयच्यान मागीर म्हाजें मेन एक्टिविजम जें हांवें स्टार्ट केलां ते कोलाचेर स्टार्ट केलां. मागीर आमी गांवांनी मिटिंगे घेताले रिलेटेड टू कोल आनी तेचेरूच मागीर करता मागीर बाकीचे इश्यू मागीर उलोवपाक स्टार्ट केले मागीर. सेकंड इश्यू खंयचो घेतलो तो याद आसा? सेकंड इश्यू म्हाजो एनवायरमेंटाचेर आनी रोड्स रस्त्याचेर रस्त्यार खड्डे पडटात ते आनी मागीर डिफॉरेस्ट्रेशन बिशन ते हेंचेर हें करपाक स्टार्ट. आतां आजून मेरेन हांवें आतां तूं म्हणशीत म्हाका उगडास कर जाल्यार जावचें ना. 7,000 सुमार व्हिडियो काडले जायना. तूं आपुणूच काडटा काय ना म्हाजो एक फ्रेंड आहा बरो मागपी म्हाजो फ्रेंड आनी तो आजून मेरेन आतां गेली 5-6 वर्सां जालीं आमी एक्टिविजम करता. आजून मेरेन तो म्हाजे व्हिडियो काडपाचो आहा म्हटल्यार तो एनी टायम रेडी आसा. सचिन भगत तेचें नांव. हां, तो कॅमेरा फाटल्यान तो म्हाजो तो फूल म्हाजे मॅक्झिमम 6,000 सुमार व्हिडियो तेणीच काडले आसतले. आनी आयडिया आतां एक पयलें न्ही की एक नवीन आतां तूं कोलाक स्वता हें लावन हें केल्लो, मागीर तूं देवचारूय जाल्लो, तूं रस्त्यारूय लोळिल्लो, म्हणजे अशें कांयच ना जें तुवें आजून म्हणसर करूं ना अशें. हे आयडिया येता खंयच्यान? पळय जाता कितें जाणा, हांवें आतां एक्टिविजमान कितें स्टडी केलें की हांव डेली लोकांक भाशणां सांगपाक शकना. व्हिडियो कॅमेराचेर येवन सदांच उलय कितें म्हणून उलयतलो. सो प्रॅक्टिकली लोकांक आयज लोक कसो जाला जाणा, लोकांक इशू नाका, लोकांक थोडें एंटरटेनमेंटूय जाय कितें. सो लोकांक मागीर प्रॅक्टिकली तो आर्ट कसो हांव ते मागीर ते हेतून तो हें करून लोकांक म्हणजे हांव प्रेशरायज करता लोकांक की बाबा तुमी हें पळया म्हणून आनी हांव कित्याक करता तें पळया म्हणून. आतां हांव जर बेश्टो उलयता जाल्यार लोक पळयना, पूण आंगान जर सपोज कितें लावन जर लोकांक प्रॅक्टिकली दाखयलें मागीर थोडे फावटी हांवें कितें केलां, आंगान सगळो काळे काडून ते डॉट्स काडून तुमच्या पोटान कोळसो असो आसतलो कितें हो सगळो भरलेलो आसतलो तुमच्या पोटान आनी त्रास कशे जातले बीन ते हांव दाखोवपाक प्रयत्न करता आनी लोकांकूय ते आवडटा कित्याक ते व्हिडियोज चड व्हायरल जाता सारके. मागीर ते हांवें तेच लायनीन मागीर सगळें हें करपाक स्टार्ट केलें. देवसर जावपाचो कारण म्हाजो एकूच हेतू आसलो की लोक देवाक मानतात आनी देवाचें आयकतात म्हणून चल देवा भशेन एक अवतार घेवया आनी लोकांक सांगया की बाबा कितें करपाचें आनी कितें ना. डायलॉग बी डिलिव्हरी केली तूं एवरी टायम? हांव खरें सांगू, म्हाका पयलीं उलोवपाक म्हाका स्टेजीर उलोवप म्हटल्यार पांय म्हाजे कडकडटाले. म्हाका फर्स्ट स्टेज दिलें संकल्प आमोणकरान म्हाका फर्स्ट स्टेज दिलें आनी तेच्या स्टेजीचेर रावन हांव उलयलां आनी हांवें भाशण दिलां इलेक्शना टायमार. आनी तेच्या उपरांत मागीर जो हांव उलयत गेलो न्हू, आयज म्हाकाच खबर नासता हांव थंय उबो रावन कितें उलयतलो, हांव उलोवन वयता. नथींग प्रिपेर्ड काय ना, स्क्रिप्टेड काय नासता, केन्नाच ना. अशें करतलो आपूण तशें करतलो काय ना, ऑन द स्पॉट. आनी तूं एक्टिंग करता बट नॉट एक्टिंग. इट्स नॉट एक्टिंग. ती एक्टिंग ना, हांव रियलिटी हांव लोकांक दाखोवंक सोदता की बाबा हें तुमच्या कडेन जावंक शकता आनी ऑलरेडी जे घडटा तेंच दाखयता न्हू. सो इट इज नॉट एन एक्टिंग. ना एक्टिंग म्हाका कळत ना. आतां हांव घरा कडेन बसलेलो आहा, म्हाजें कितें जाता जाणा, घरा कडेन बसलो सडनली मागीर तकलेन येयलें जाल्यार हांव तेच टायमाचेर करता, मागीर तें म्हाका कितेंय करचें पडो मागीर.
कोणाक आफोवपाचो पडोन नाल्यार मागीर ते कलर हाडून हें करपाचें पडोन तेच टायमार म्हणल्यार तेच टायमार करपाक जाय म्हाका तें. आतां हालीं हांवें हें कविता बीन बरोवपाक स्टार्ट केलें. सो हांव ते कविता कशें रियलिस्टीक बरयता. आतां रुपेश कितें करता ते रुपेशाचेर कविता बरोवन काडली. सो तशें म्हणल्यार जे टायमार करूंक जाय तेच टायमाचेर करपाक जाय. हांव आनी टायम काडिना आनी पयलीं कविता बरयता ना हालीं एक वरस 1.5 वरस लोक मोगान शायर जाता म्हण आयकल्लो, वराकान शायर जालो. तुजें खंयचो? Poetries are really rhyming, the rhymes, it's really nice. You need to listen to them. हय आयकता आमी. वी फॉलो हिम. तुजें फर्स्ट इशू खंयचो काडलो तुवें? My issues were on dogs mainly. I started with that. आणि म्हाका cover up केलें Heraldan, the first issue that I took. And second thing that second media who covered me up was Gomantak, Santoshan Kela, and the others who were there. So it was really nice at that point of time. आणि bit awkward दिसतालें मिडिया मुखार येवपाक पयलें, लायक हांव कितें करता तें लोकांक दाखोवपाक. But that somehow I had to project it because there were a lot of cases that happened की सुण्यांक मारप, ते न्हिदलो जाल्यार तेंचे वयल्यान गाडी घालप, तेंचेर उणें उदक घालप. Lot of dogs which were there wounded, and they could not walk, and I used to see them really starving to death with all those wounds and all. आतां मुगे सांगणें कितें लोकांक, तुमी एक जेवण घाना तें घाना, but don't end up into such cruelty to animals because ती मोनजात. सांगो कोणना कितें आपणाक कितें जाता, पोटाक भूक लागल्यार देखून सांगो कोणना. So at least don't hit them, or some of them they kill them. Mercilessly kill them, like एक mercy दोन नासतना, एक तोय बी जीव. आनी जेश कोन हक आमकां आसा सगळ्या मोनजाती आहा हक्कान रावपाक. सो एटलिस्ट नॉट. आनी मनशाचो फ्रेंड म्हणटा तो एक डॉग म्हणून आसा. सो एक मोनजात म्हणटा चोय, बट एक डॉग सुण्याक न्हू एक अंडरस्टँडींग लेवल आहा तें एक मनशाक देखून टायम लागतलो अंडरस्टँड जावपाक, बट नॉट फॉर एन एनिमल. तूं तेका मार देखून पोत्तून आपय तें पोत्तून तुज्या हांक्यांक. सो आय फील लायक डॉग्स आर मेनली अ फ्रेंड टू. तूं एक्टिविजमान केन्ना आयलें? Activism I came when few things from my particular village. I saw a lot of illegalities that were happening from panchayat level. आनीक हेजेर आवाज उबारपाक कोणू ना. पंचायतीन जेन्ना एक डिस्ट्रक्शन जाता, तुजी ओन विलेज तूं चोयता करप्शन, आनी द रेट ऑफ करप्शन इज गोईंग ऑन अ मॅसिव रेट. लायक एक झाडां कातरपाक, तुजी शेतां आहा ती शेतां दुसऱ्या दिसा चोयल जाल्यार शेतां ना, थिंगा एक बिल्डींग येता. उदकाचे जे धाकली तोडी आहा ती एक बरें करून तेंकां एक नेचर एक सेक्युअर करपाची. यू आर फ्रॉम माजोर्डा. युअर कॉन्स्टिट्युएन्सी इज नुवें. ओके. सो एश कोन हांवें तें चोवन ऑन अ रॅपीड दीस I thought someone should come out, someone should raise voice against this illegalities. And I have seen few activists like environment बद्दल ओ कितें political बद्दल जायते येवन उलयता and ते आपणागे views दोताय. But हितून जेन्ना हांवें चोयलें all these things that were happening, I said, why can't I do this? Why can't I raise up issues? Why can't I raise up issues against this corrupt politicians or against illegalities that are happening in Goa? I said, and then what happened? My fiancé passed away in 2021 during COVID. And during COVID, I had seen खंयचे पॉलिटिशियन नाय चोवपाक गेले जाल्यार हेल्प करपाक. फकत आहाय कोण सादारण मनीस जे आमगे दिसाचे रातचे कोण निस्त्याकार जावं, ते पदेर जावं, ते शेतकामती जावं, दीस वर द मेन पीपल हू वर स्टार्विंग टू डेथ. जेवणाक लागून, मेडिसिना लागून, ओ ट्रॅवलिंगा लागून, दीस वर द पीपल. आनी एमी जे इलेक्ट करून हाडलोले मनीस ग्रावंडाचे कोणूच दिसती पडनाय. म्हळ्यार वोट मागो येता तो म्हणटाय आमी तुजे बारबर सदां घालाय. पण जेन्ना हांकां गरज जाली कोविडा टायमार, हांवें खंयचे अशें कोन्न आमदाराक निवण येयल्लोले निवडून येयल्ले तेंचे वोटाक चेरू कोणा चोयल ना अशें हेल्प करताले.
I have seen these ordinary people lifting up bodies from the hospital and putting them in the grave. ओ तांकां उजो लावप ओ मातयेंत घालप हे सादारण मनीस कोत्ताले. आनी हें चोवून लायक बरें लायक I used to get that pain. And my social work started from there to activism. तूं व्हिडिओ बी काडनासलें स्टार्टींग? नो, आतां हांव कितें कोत्ता न्हू, आय नेवर यूज टू पुट इट ऑन सोशल मिडिया. तूं मुगे फेसबूक पेज देखून चोय, एक देखून व्हिडिओ म्हजे बद्दल आसपाक ना. कित्याक हांव कितें कोत्ता तें हांव तेंच्या मुखल्यान वचोन आय एम अ टफ वुमन लायक दॅट. आय यूज टू कन्फ्रंट देम एंड गेट द वर्क डन देन एंड देर. तेश कोन्न मुगेलें. तूं मार नाल्यार हांव तुका मारता तेश कोन्न कोर आनी काड. कित्याक इट्स इन द बेनिफीट ऑफ आवर विलेजस. So besides these other issues and environment you started? Yeah, like शेतां कितें येता जाल्यार काबार कोत्ता जाल्यार झाडां हूंय कातोता जाल्यार थिंगा उब रावप. हुंयच्यान कोणू माती काडून वता जाल्यार थिंगा उब रावप, तें बंद करप. सो स्मॉल इश्यूज दॅट आय यूज टू टेक एंड रीच आउट टू द पीपल. कोणाकूच कसली गरज जाल्यार थिंगा मागीर पावप. फॅमिली सांगून ना कित्याक पडटा काय बरें सगळें चल्लां, वाय यू आर डुईंग ऑल दीस एक्टिविजम काय? नो, स्पेशली फॉर अ गर्ल. No, we are just two siblings, me and my brother. And my elder brother, he is little bit introvert. तो एक छोडू अशें घराचें. मुगे भाव म्हळ्यार. आनी मुगे भाव कितें, he loves to study. तूं ताका कितले व्हडले बूक दी तो ओड्यार धरून अशें करून वाचता. म्हणजे he'll go to sleep there only. And I am just the opposite. I used to hate to study. I used to love to play. मुगे outdoors चोड, मुगे फ्रेंड्स चोड, आनी लोक म्हाका पयलेसो ओळखता. आनी मुगे म्हाका लोकां खबर देखून ना दॅट ही इज माय ब्रदर. Okay. And I have a sibling till day. People ask, are you alone? Like you are the only sibling of your parents? Then हांव तांकां सांगता भाव, तुका भाव आहा काय म्हणटा, हांव केन्नाच चोयल ना. बिकॉज तें एक सारकें चेडूं पड्ड्या भितर. And I am like the front page म्हणटाय तेश कोन्न. The cover of the book is me. And we are two siblings. सो तो म्हाका सद्दां अशें करून गार्ड कोत्तालो लायक टू डू वॉट नॉट टू डू. इवन वेन आय यूज टू गो टू स्कूल म्हाका ट्युशनाक देखून तो वचनाक म्हणटालो, तो शिकयतालो घरा कडेन. इवन माय फादर यूज टू टीच मी लायक. बट देन आय वॉज जस्ट दी ऑपोजीट ऑफ इट. आनीक हांव एक फ्रंट पेज म्हणल्यार कितें हूंय कितें जावं, कोणा एक्सिडंट जावं थिंगा पावता, कोण थिंगा बरो ना जावं तेजे बोलून पावता, कोणा बरोबर रावपा जाय थिंगा. आय वॉज मोर इन टू आउटडोर थिंग्स एंड दॅट इज वेर आय थॉट आय कॅन डू इट. तुका फॅमिलीन काय म्हणून ना तर दॅट टायम वेन ना you had your mother that time? Yeah, that mom was there. Mom used to love animals. ती दुसरी म्हजे भाशेन, मामी डॅडी सारकी म्हजे भाशेन. Your father is still there? My dad is there, but now he is bedridden. तेका तितू जायना, इस्त ना तेका. आनीक तेगे लिवर मातशें फंक्शन जायना सारकी. ही इज नॉट किपींग दॅट वेल. ही वॉज एन अल्कोहॉलीक. सो आतां आहा ओके. So first time I'll come to Shankar and then I'll come to you again. Shankar, तुझ्या फॅमिलीन people never objected किंवा सोयरी बिरी? आतां आमच्या गोंयांत सोयरी म्हणून एक प्रकार आसता जेंका प्रत्येक हेका आपलें ओपिनियन म्हूण आसताच. तेणी फोन करून घरा कडेन केन्ना सांगूं ना शंकर कितें करता गो तो कितें तो काय लावन रावता उबो बी असलें कोणें म्हणूं ना? तें डेली जाता. आनी म्हाका एडवांटेज आहा, म्हाजी जी आई आहा न्हू ती म्हाजी आई खूब हॅपी जाता सारकी हांव हें करता म्हणून. आनी स्पेशली गोंया खातीर म्हणून. म्हणजे तिणें केन्ना चिंतूंक नासलेलें की हांव ह्या लेवलाचेर इतले ह्या एक्सटेंटाचेर करतलो म्हणून. सो हांव आतां केन्नाय खंयचो व्हिडिओ काडटा जाल्यार ती मागीर सांजची बसून पळयता भावा कडल्यान नाजाल्यार म्हाज्या बायले कडल्यान घेता, दाखय गो दादान कितें काडलां तें पळोवपाक जाय. सो तिका उमेद ती सारकी. आनी हांव खरें सांगता तुका 50% जो म्हाजो एक्टिविजम आहा न्हू तो हांव तिका डेडिकेट करता की तिका उमेद जाता म्हणून हांव एक डिफरंट लेवलाचेर हांव तिका करून दाखयता. खरें सांगूंक वचत जाल्यार तिका ती हॅपी आहा सारकी. म्हणजे हांव हें जें करता म्हणून तिकी बाबडी कशी आहा, म्हाजी आई हावजवायफ, तिका भायलो जग कितें आहा न्हू आनी कशें आतां रामायणाचें जें घडलां तें तेणी विचार करूंक नासलेली. आतां डेली वयतकूच पयलीं ती रामाची खबर विचारता, कसो आहा रामा, कसो आहा. आतां तिका भंय दिसोंक लागला. आतां इतलो तेंप तिका भंय नासलो म्हाजो. आपलो चेडो बरें करता, चल गोंया खातीर करता, रस्त्यां खातीर झगडटा, रानां खातीर झगडटा, जनावरां खातीर झगडटा. उमेदीन सारकी आसताली. बाकीची म्हणटा फॅमिली तुका एज युजल आसतातूच न्हू. फॅमिलीन तुका कशें आसता
आतां आमी जे मिडल क्लास फॅमिलीनसून येता ती तांकां खबर ना हें एक्झॅक्टली कितें तें. सो आमी आतां ज्या पद्दतीन आमी हें करता त्या पद्दतीन तांकां कित्याक तो ते राजकारण्याची कळी काडटा गो, ती कित्याक तेंचेर तो परत परत उलयता, हे फोन डेली आसता सारके. पण खुबशे जाण अशे आसतले न्ही, हांव शंकर पोलजीचो कजन बी म्हणून सांगून ते मातशे तांकांय मातसो नेट येता आसतलो की आपलो भाव बाबा सोशल एक्टिविजमान आसा, लोक ताका पळयता, ताका इतली पॉप्युलरिटी आसा, ते पॉझिटिव्ह सायडूय आसतले. पॉझिटिव्ह सायडूय आसा खुबशे जाण आसा. जे फ्रेंड बी पयलींचे शाळेंतले बिळेंतले ते कितें शॉक्ड. तेंच्यांनी केन्ना स्वप्नान सुद्दां चिंतूंक नासलेलें की हांव इतल्या लेवलाचेर असो उलयतलो आनी हें अशें करतलो बिरतलो बीन म्हणून. केन्नाय म्हाका मेळटकूच म्हणटा कितें रे तूं हें, तूं केन्ना उलोवन नोकळो मरे, आनी तूं आयज हें जें करता खूब म्हणजे बरें दिसता म्हणटा, एप्रिशिएट करता सारकें की बरें दिसता म्हणून जें गोंया खातीर करता तें. पण आतां हांवें पळयलें की आय नोटीस्ड यू फ्रॉम द टायम यू केम हियर, आनी सामको एक शांत तूं. म्हणजे जे लोकांनी जे कॅमेराचेर पळयला पळय एक्झॅक्ट ओपोजीट एक्चुअली तूं. म्हणजे तुगे जाता कितें तेन्ना कॅमेराचेर पळयलो आनी ते शंकर पोलजीक जर स्टुडियोन आपयता म्हटलें जाल्यार आमी 10 फावटी चिंतता आशिल्ल्यार बापरे तो सामको फायर सामको, म्हणून कितें ताका सांबाळून उलोवया म्हणून. ना तशें ना. हांव म्हाजें कितें जाता जाणा, हांव आतां खंयची एक न्यूज पळयता न्हू आनी ती आतां न्यूज पळयली, फॉर एग्जाम्पल सरकाराचेर न्यूज पळयली, ती न्यूज म्हाका जर पटोंक ना न्हू जाल्यार म्हाका राग सोमतो येता मागीर. आनी राग कित्याक येता की तुमी जे आयज करता न्हू, आतां जे एनवायरमेंट तुमी डिस्ट्रॉय करता, तुमकांय भुरगीं आहा, तुमकांय फॅमिली आहा, आयज तुमचे कडेन पयशे आहा म्हणून बाकीचे लोक ते एफोर्ड करूंक शकना न्हू. राग कित्याक येता, तुमी जाणून बुजून हें करता, मागीर तो राग खंयच्या खंय पावता. मागीर हांव नॉर्मली हो कोणा कडेन झगडी करपाक, म्हाका मेन म्हटल्यार आर्ग्युमेंट लायक ना. हांव तूं कितें सांगता तें हांव आयकतलो आनी तितून मातशें जर कितें दिसलें जाल्यार हांव उलयतलो, नाजाल्यार म्हाजें उलोवप मातशें खूब कमी सारकें. आज इस चाय के स्वाद में कुछ खास बात है. देखते हैं खाना कैसे बनाती है. भाभी मेरे लिए सब्जी रोटी. भाभी मेरे लिए स्पेशल बासमती राइस. डॉक्टर साहिबा, सबकी पसंद का ख्याल कैसे रखोगी? मेरी भी कुछ डिमांड है. एक डॉक्टर होने के नाते सेहत का ख्याल रखना मेरा फर्ज है, और एक बहू होने के नाते परिवार वालों का दिल जीतना भी मेरा फर्ज है. ये सब पॉसिबल हो पाया है पंचामृता की वजह से. इंडिया का फर्स्ट फोर्टिफाइड राइस और इनके सारे प्रोडक्ट जो खाने में पौष्टिक तत्व की कमी को भर देते हैं. आई सर्टिफाइड वेयर फूड इज फोर्टिफाइड. बट यू आर नॉट द लायक की रस्त्याचेर झगडपी बिगडपी ते म्हाजे कडेन जायना रस्त्यार. जायना. तशें फिडॉलाचें एक हें आसा की तेणें जेन्ना दे टूक ऑन टू स्ट्रिक्ट इन मारगांव अगेन्स्ट वेलिंगकर इशू, तेन्ना 3 दीस तांणी कंप्लीट मारगांव गाजोवन उडयल्ले. एंड आय थिंक दॅट टायम यू केम इन टू लायमलायट. मेनी पीपल स्टार्टेड नोईंग यू की हें कोण अशें. यू आर अलॉंग वीथ प्रतिमा गुतिन्हो एंड अदर पीपल. हय, तेन्ना सांगपा ते दिसा जालें कितें एक्झॅक्टली की तुमी डिसायड केलें की ना आतां. No, it's like we went and gave a complaint to the Kolwa police station, after which in Margaon. And a lot of other political parties were also there present. Like Cruz, te bhi alle, apache. Ani ami alni. So from there we took it over. Why? Because the crowd wanted. The crowd who came in support of us, crowd wanted Velinkar to be arrested. So tinga son te काम आसले ते म्हणपाक लागले तुमी वयताले वसा आमकां तो एरेस्ट जावं आनी आमी हिंगा रावतले. सो नाव दॅट वी स्टार्टेड, हाव कूड वी लीव द पीपल एंड जस्ट गो? नॉट पॉसिबल. सो दॅट्स वेर इन अ लॉट ऑफ यूथ केम इन टू द पिक्चर and they said like we have to get down on the ground and we have to take this movement ahead, and that's wherein with the support of people we took it on. But येसले लाठी चार्ज भी जातले म्हण खबर ना, but we took it on the last day. We took it and I was the last person at the circle to be taken from there, and I was there at the police station. They arrested, and one of my colleague, advocate, famous advocate from the south, Spencer Vegas, रावलो वालो तेका रावलो आख्खे रातभर रावलो तो. म्हाका भायर काडटा म्हणल्यार रावलो. एंड a colleague of mine was also there and waited until morning. So he's one advocate I could just salute, because no advocate would come in the middle of the night and wait until you're out of that place.
सेम नायट तुका बेल जाली काय यू No, I was not given a bail as such, but I was taken over there, ओके telling me you are not going to be present the लायक next मोर day. प्रिव्हेंटिव्ह Yeah, so because ते कितें म्हणपाक लागले तुजो आवाज चोड थिंगा. So खरें it's like, आशिल्लें तें कितें? खरें आशिल्लें म्हणटा Because they were like, your voice was much more than anyone else, and it looks like you are the one who's provoking, like, and they took me there. आणि आमचे SP सुनीता सावंत आल्लो, कलेक्टर आल्लो, म्हणून फिडोल संतोष साहेब आल्लो, यू हॅव टू स्टॉप दीस बिकॉज इफ यू डोंट गो this won't go for the next day and the third day, and then I was told not to be there. Whole night dole and म्हाका धाडले. So that was really one of my, you could say, activism wherein I started and I was known all over. From there actually I think was the birth of Fidol as activist. Yes, people got to know me before from that there. it was not there. I was really in the limelight from then onwards. Now everyone knows you. Yes. आता खंयच्या गव्हर्नमेंट ऑफिसान गेल्यार तुझे काम पयलीं जाता आसतलें. It's not because of fear as such, but corruption आहा थिंगा उब रावपा पडटा, लोकां बरोबर रावपा पडटा, आनी तें चोवपा you have to come out of it because हुंयचे ऑफिसान वच करप्शन ना म्हूण ना. सो थिंग उब रावपा पडटाच बिकॉज लायमलायटां हाडपा पडटा. बाबा दिस आर गव्हर्मेंट ऑफिसीस. कोण ब्रायब घेता, कोण जाणटे आहाय तांकां फाल्यां आपयता, पोरां डेट्स आफ्टर डे. सो पीपल आर एक्चुली गोईंग थ्रू वर्स्ट ऑफ द डेज टुडे इफ यू गो टू सी. So we have to raise our voices against these illegalities, and there are few activists I could say, like आमचो तनोज म्हूण आहा, तो एक any time you call him and he's there. आमगे मारियानो आहा, and he's one of the senior person in our group. आनी तुम चोवपा जाल्यार तो एक like I don't know, he has this blood boiling like a young person and he stands by us anywhere anytime. संजय बड्रे म्हूण आहा आमचो म्हापसाचो, दिपेश म्हूण आहा. सो दीस आर फ्यू पीपल हू आर देर 24/7. यू कॉल देम एंड दे लीव एवरीथींग एंड कम. सो इतू एश्योर्ड आहाय आमी की आमी एक उल्लो मारलो आहाय येतले म्हणून ना म्हूण ना. येस येस. एंड सी हांव तर एक्टिविजम आतां भितर सरना. I was a social worker, but having Shankar as the pillar of activism, आमचो रामा is another pillar of that. So आम पयलें सोन मुगेलें कितें, I used to look at Rama and I wanted to be like Rama and Shankar. तेशकोन. अच्छा, I wanted to ask you that. Yeah, so these people were your icons. Yes. मुगे जेन्ना एका रामाक चोयता आनी फर्स्ट एंड मोर इनटू पॉलिटिकली लायक हांव रामा चोयता द वे ही स्पीक्स, हाव ही स्पीक्स, वॉट ही स्पीक्स, लायक I just love to watch Rama fighting against this illegalities or corruption, and Cheshkon he takes politicians, like I just admire him. And so these Shankar. two people. Yeah. I can blindly say these are the two pillars of our activism. Sarke, blindly. I could just say like I close my eyes and they'll take activism ahead. Tashkon. So and temi ulo mallo fidol yo म्हणून I can never say no to them, even in the middle of the night. Is there any plus point of being activist? म्हणजे एक्सपिरियन्सा वयल्यान म्हणटा की एक्टिविस्ट जालो म्हणटकीर तुका मेन म्हणटा ते खंय जर इनजस्टीस कोणाचेरूय जावं शकता पूण शंकर पोळजीचेर जावं शकना अशें बी जाता. प्रश्न म्हाज्या इनजस्टीस असो ना. हांवें एक नोटीस केला की एक व्हिडिओ काडलो न्हू जाल्यार काम जाता. खंयचे आतां हांवें मॅक्झिमम रस्त्यांचेर हांवें जे व्हिडिओ काडल्या न्हू, म्हाका खबर नासता ते मागीर केन्ना बरोवन काडले. हांव कितें करता, म्हाजें ट्रॅव्हलिंग चडशें बांदा सायडीन आसता. सो हांव घरा कडल्यान जेन्ना वयता न्हू तेन्ना वारखणा गांवांत सुद्दां खंय लादी मोडल्या न्हू हांव तेजेर व्हिडिओ काडटा आनी व्हायरल करता. मागीर थंयसून सरपंच फोन करता, पळोवची घातली रे ती म्हणून हांवें सांजची घातली. सो तो एक प्लस पॉयंट की व्हिडिओ काडली काय कामां जाता. आतां आजून मेरेन म्हाजी जी अचिवमेंट आहा हे रस्त्या बद्दल ते 95% हांव म्हणूंक शकता. हांवें एक इशू घेतलेलो कोलवाळे ब्रिजाचेर एक इंडिकेटर जावलो, तो एक्सिडेंटा इंडिकेटर पडलेलो आनी थंय तो फुटपाथ आसल्या कारणान एक्सिडंट जाताले. आनी म्हाका खूब जाणां त्या लोकांनी सांगले पळोवची मातसो व्हिडिओ काड, तूं काडी जाल्यार ते घालतले म्हणून. हांव मागीर केन्ना रावतालो आनी म्हाका टायम मेळटा तो व्हिडिओ काडटालो.
हांवें कमीत कमी 10 काय 12 सुमार व्हिडिओ काडले तेचेर 7 काय 8 म्हयने घालूंक ना, पूण 7-8 म्हयने हांव तांकां सतयत रावलो थंयसर कितें, आनी एट द एंड ऑफ द डे मागीर घालून घेतलो हांवें तेंचे कडल्यान. सो हांव जो मेरेन ते कंप्लीट जायना तो मेरेन हांव ते सोडिना. सो अचिवमेंट म्हटल्यार गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटा म्हणटा आनी कितें कसले इश्यूज आहा म्हणटा कामां जाता, दॅट इज अ बीग अचिवमेंट पळोवंक जाता. एटलीस्ट भिता. हय, भिता अशें म्हणूंक शकना, म्हाका कोणी भियाल्लो नाका. हांव काम सांगलें तें काम करा, आमकां उलोवंक लावं नाका बेश्टें, आमकां उलोवपाची उमेदूय ना. हांव आतां कितें म्हाजे स्वताचे म्हणून इश्यू क्रिएट करिना न्हू. तुमचें खंय चुकलां थंयसर हांव बोट दाखयता आनी तुमकां सांगता तुमकां जे कामाक बसयले. आतां गव्हर्मेंट सर्वंट कितें आहा तें काम करपाक, तुका ते खुर्चेर बसयला पगार मेळटा कितें, ते कामाक तूं एक वालोर दी आनी तें काम रितसर कर कितें, त्या कामा बरोबर न्याय कर. इतलेंच म्हजें मागणें हेंचे कडेन, व्हडलेंशें कांय ना. सो तुजे आतां फ्रेंड बी आसा दोज वर इन पावर, फेवरेट बी कोण आसा अशें दोज वर इन पावर? आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट ओपोजिशन. बाय नाव ओपोजिशन्स आर यू आर दे आर वर्किंग विथ पावर आनी फ्रेंड कोणूच ना. नो वन की कोण फोन बी करता शंकर आसूं रे म्हाका म्हाजे तशें म्हाका कोणूच फोन करिना अजून मेरेन तरी. म्हाका तसो कोणाचोच फोन येवंक ना. आपल्याक कांय जाता नाका, तुजें कितें आसा जाल्यार सांग आपूण तें काम करून सोडटा म्हणून तसलें बी कांय ना. तशें कोणाचेंच ना केन्ना. सो युअर वेपन इज युअर व्हिडिओ. हय सारको. हय, आनी म्हाका खबर आतां आयज सकाळीं सुद्दां हांव जेन्ना रामा कडेन येतालो हांव सकाळीं, म्हाका थंय झरीन थंयसर सगळे वाटेन बुशीस वाडले, रस्ते सायडीक सगळे दिसना, गाडी सगळे टर्न एअरपोर्टार वयताना मदलो रस्तो. सो हांव थंय उबो रावलो सायडीक आनी तो व्हिडिओ काडून चिकालीम पंचायतीक एड्रेस केलो आनी घातलो हांवें तो. ते 2 दिसान ते बुशीस कट जावंक जायना. जायना तो मेरेन हांव तो व्हिडिओ काडीत रावतलो. म्हाजें कितें जाता जाणा, हांवें एकदां व्हिडिओ काडलो म्हाजो इगो हर्ट जाता. हांवें सांगलां न्हू तुका हे बरे भशेन कर, नाल्यार मागीर हांव खंयच्याय लेवलाचेर वयतलो. आनी तें समाजाचें काम. हय, हांव 2-3 फावटी तांकां टायम दिता. हांव अशें न्हू की बाबा हे फर्स्ट शॉटानूच केलें म्हणून शो ऑफ करपाक ना. 2-3 फावटी टायम दिलो आनी त्या टायमाचेर मागीर आयकना जाल्यार मागीर डिफरंट कपडे काडपाचे सुद्दां स्टेप्स घेता मागीर. गार्बेजीचेर उबो रावन कपडे सुद्दां काडला हांव, अंडरवेअर सुद्दां उबो रावलो. तो सारको इम्प्रॉम्प्टू आशिल्लो, थंय वचून तुवें डिसायड केला आपूण काडटलो म्हणून? ना, थंय वचून डिसायड करूं ना, पूण आमच्या थंय एक उजो लागलेलो गार्बेजीक ते आनी सड्यार फाटल्या वटेन. हय, आनी आतां कितले तेंप जालो तो पालोवपाचो आपल्या पद्दतीन प्रयत्न करतालो. 1 म्हयनो जालो तो सगळ्यान. ते उज्याचो जो वास आहा न्हू, सगळे टॉक्सीक गॅसीस न्हू सगळे, ते सगळे आमच्या वाटेन तो हें येतालो. ल्हान भुरग्यांक तांकां त्रास जातालो. मागीर हांवें पयलीं सांगून पयलें म्युन्सिपालिटी आनी मागीर तेंच्यांनी एक्शन घेतला. मागीर सगळो उस्पून मागीर उदक मारून आनी कितें करून मागीर तें बंद केलां. सो व्हिडिओ काडल्या उपरांत एक्शन घेतलें. पूण तेन्ना घरा कडेन कोणें म्हणना हें कितें करता काय म्हणून? तांकां खबरूच नासतना हांव कितें करपाचो आहा तो सगळें ऑन द स्पॉट. मागीर इशू हांव रस्त्यार लोळा उदकान न्हू. हय, म्हाजो एक फ्रेंड आमच्या वाड्या वयलो तो, चड क्लोज फ्रेंड न्हू, म्हटल्यार फ्रेंड म्हाजो तो. आनी तेच्या आवयन म्हाका फोन केलो, आपल्या चेड्याक अरेस्ट केला म्हणून. हांवें कित्याक अरेस्ट केला, तर अशी तेचेर केस आहा, वास्कोची केस. हांव थंय गेलो पळयतले आवय आनी बायल तेची रडटा आनी ताका बेल मेळोंक जाय न्हू ताका. आतां पुलिसांनी ते बेल प्रोसिजर सोमतो करूंक जाय. आतां पयर तेंच्यांनी एक व्हिडिओ इन्फ्लुएन्सर दिल्लीच्यान धरून हाडलो आनी ताका रातोरात बेल दिली ताका कितें. सो तेची बेल प्रोसिजर करपाक डिले करपाक लागले. दुसरो दिसा 12 जाली तरी पूण तेची बेल जायना, भितून थेयला आनी बारीकशा कारणां खातीर. जाल्यार आवय आनी जी बायल थंय पुलीस आखी रातभर रडटात थंयसर. आनी मागीर हांवें विचारलें बाबा कितें जाल्यार सारकें उत्तरूय मेळना म्हाका. सो हांवें मागीर फ्रस्ट्रेशनान गेलो हांव भायर आनी मागीर कपडे काडले तो लोळ. मागीर लोटूकूच तुमी सोमती 1 वरान ताका बेल प्रोसेसाक गेलो मागीर सोमतो. सारकें, पूण तें करपाक लावं जायनाशिल्लें आयडियली. एक्चुअली सरकारान सुद्दां जे बसल्यात न्हू, गव्हर्मेंट ऑफिसर जे आहात न्हू, ते सुद्दां लोकांचो पेशन्स पळयतात पळोवंक वचत जाल्यार. आयज आमी झगडटा म्हणून थोडे कडेन आमकां कामां जाता. बाबडे कोण गरीब आहा आनी जेंचे कडेन जे भिवून रावतात तांकां हे सतयतात मागीर अशें. आमी एक खूब फावटी म्हणजे नांवूच घेता जाल्यार प्रमोद आचार्यान एकदां व्हिडिओ काडिल्लो वीच इज व्हेरी रायट. तो म्हणटा गोंयकारूच गव्हर्मेंट सर्वंट आसा. आमी भायल्यांक कोणाक गाटयांक म्हणटा, कितें म्हणटा, दिल्लीकार म्हणटा, पिल्लीकार ते मागे, पूण गोंयकारूच जेन्ना गव्हर्मेंट सर्वंट आसा तेन्ना गोंयच्या गव्हर्मेंट ऑफिसांनी कामां कित्याक जायना, ताजेरूय एक सगळ्यांनी विचार करचो पडटा. कशें ही चेन जी आहा न्हू ती सगळी टॉप टू बॉटम ही चेन आहा सारकी. म्हणजे मिनिस्टर लेवला वयल्यान ते पिवन लेवलाची ती चेन ती. आनी हांकां आतां ती पळय मनशां कोणाक पयसो नाका जाला. पयसो सगळ्यांक जाय. पयसो आतां 99% लोकांक पयसो जावो, तो मागीर कसोय येवं, ह्या वाटेनसून येवं, ह्या वाटेनसून जाल्यार ह्या वाटेनसून येवं कितें. सो मेन आतां मुद्दो जाला करप्शनाचेर. तांकां आतां ज्या जाग्यार दिसता की बाबा हांगा म्हाका फायदो आहा म्हणून तो सगळो ईच एंड एवरी वन आपलो फायदो पळयता. ते लोकांचे ग्रिव्हन्सीस हे करपाक सोदिना. सो तेणी सांगलां ते सारकें प्रमोद आचार्यान की आयज गोंयकारूच गोंयकारांक काबार करपाक उठलेले आसा म्हणून.
तोच मोठो प्रॉब्लेम हय, जाता. तोच मोठो प्रॉब्लेम जाला. सो लोकांनी तेंच्यांनी जाणीव करून घेवपाक जाय. जमनी बी गोंयकारूच विकता बाय द वे Of course, पळोवंक वचत of जाल्यार. course. व्हडली व्हडली घरां गोंयांकारांच कडेन आशिल्ली गोंयकारांकडे एक आसलेली आनी 20-30 वर्सां गोंयकारांनीच पयलीं. विकल्या ती. गोंयकारांचीय मिस्टेक आहा हितून. ताजेरूय कारण खुबशे जाण म्हाका क्रिटिसायज करूं शकता बट दीस इज ट्रूथ की गोंयकारांनीच गोंयकार घरां विकता जमनी नाल्यार कोणाच्या दिल्लीकारांक हांगा खंय मेळटा आशिल्ली जमिनी कोणाच्या हातीन आसले? गोंयकारांच्याच हातीन आसलेले न्हू. सगळे विकले सगळे काडून कडून काडून. विकले हेंचे. डोंगर सुद्दां दवरून. कोमनताचेर सुद्दां गोंयकारूच आशिल्ले. हय. गोंयकारांनीच विकले जमनी काडून. सो हाजे खातीर तुका आतां लास्ट पार्ट थ्रेट बी येता केन्ना कोणें धमकायलो वा तुका बी कोणी धमकावपाची काम आसा तरी पूण नो वन टील डे कोणूच ना. ना होकोत एक दाखयता पाट बी मातशें म्हणून. कोण म्हगे घरा कडेन आतां रिसंटली हां एक पाटी कोण गाड घेवन येयला म्हाका सोदताले एंड देन दे वर ट्रायंग टू फॉलो 2-3 टायम्स. हां दॅट वॉज द ओनली थिंग बट एश कोन म्हणजे नॉट एक्चुअली बट आय हॅव फेल्ट दॅट 2-3 times someone was following me and then once it happened so that my known person only whom I knew and that issue took place. That is the only person who threatened me. Otherwise until now no one did. नो वंडी ना, तुका ना, तुका recent cases आयला ना, म्हाका थ्रेट बीन तशें अजून मेरेन तरी कांय ना. कोणाच येवना. आतां एक लास्ट आहे की आतां रामा काणकोणकरच्या विशया नंतर आमी पळयलें की फर्स्ट टायम सोशल एक्टिविस्टाक असो भर रस्त्याचेर दिसाचो मारलो. ओके आनी तो विशय जेन्ना जाल्ले उपरांत डू यू थिंक की आतां सोशल एक्टिविस्ट आसा तांचे मदीं एक भयाचें वातावरण निर्माण जालें? गिव मी अ फ्रँक आन्सर बिकॉज पीपल वॉन्ट टू नो की बाबा खरेंच भयाचें वातावरण निर्माण जालां की आमी अशे आवाज काडले जाल्यार आमकांय फाल्यां मारपाक शकता अशें म्हणून. See, fear is not, it's not there म्हणून सांगो जायना. Fear is there because it's not only for Rama. कित्याक रामा पयलेंय बी फियर आसलोलो कित्याक तेच्या पयलोय तेचेर अटॅक केल्लो रामाचेर. आनी रामा कितें करता मोस्टली ही गेट्स द इश्यूज एंड ही गोज इंटेन्स इन दॅट इश्यू. And more of the issues are on political, who are politicians who are backing up certain things. And ते मुद्दे उंच काडटा. And he grinds them literally. Because he is a political activist. And as I told you, I look at him on a different level. And like how you can say he's like a mentor to us. कितें आसल्यार कितें रे रामा कितें कितें करपाचें तें कितें करपाचें तें शक्य राखो देखून. And you know, I look at them and I am going on with my activism. But today that I am into activism, my entire credit would go to, frankly speaking, nothing to hide. My entire credit would go to Alert Goans. And the colleague of mine is Samir. Alert Goan is a YouTube channel that's media and YouTube Okay, channel. yeah. So he's one of the person whom I can say today I'm on a height of activism where I'm today. Is my entire credit goes to them because they have always put me on front. कितें issues हांव घेवपा सोदिता ना केन्ना म्हणना, सायडलायट केन्ना म्हाका केलना, प्रोजेक्ट केलोले हांव केन्ना क्रॉप करून केन्ना घालूना. म्हाका न्हू सगळे द मोमेंट आय गॉट इन टू एक्टिविजम ऑर सगळे आमगे एक्टिविस्ट आयचो ऑल द अदर कलिग्स ऑफ मायन तांकां सगल्यांक तेणें प्रोजेक्ट केला. केन्ना सायडलायट ओ कोता येना एक्टिविजमान म्हणना. ही हॅज ऑलवेज हायलायटेड या प्लॅटफॉर्म दिलो. प्लॅटफॉर्म सगळ्या एक्टिविस्टांक दिला आनी सगळे इश्यूज जे आमी मुद्दे घेता बारीक तशे मोठे मुद्दे ते प्रोजेक्ट केलोला. सो आय सॅल्यूट वन ऑफ द मिडिया अलर्ट गोन्स एंड समीर मोर ओवर हू हॅज given me this activism tag for today what I am activist korpak. My entire credit goes to him. And secondly, Shankar and Rama have been like a mentor to me always. And Samiran म्हाका कितें उलोय ना उलोय कितकोन मुखार वचपा जाय कितें करपा जाय कितना करपा जाय how you should portray yourself, what you should do, not to do. He has been so my entire thing goes to Samir, one thing. Secondly, when you asked me the question about Rama, about the fear, that fear is there in all the activists. But bile mun kama zaina, you know. So I'll tell you, I'm one of the fearless women, I could say. Fearless म्हणा हांव तूं खरें सांगता, I fear no one beside God. भिवपा कितें गो जेन्ना तूं रायटा उलयता आनी कितें सारकें आहा तें कसले मुद्दे जावन जेन्ना तूं लोकां मुखार हाडटा, why you have to fear? Because you are doing whatever is right. And today if you go to see activists
आख्खो जनता गोंयचो जो लोक आहा they actually support us and we should actually be exactly what they expect us to be. So कित्याक तांकां आमचेर विश्वास आहा आनी तो विश्वास आमी लोकांचो दवरपा जाय कित्याक तांकां एक विश्वास आमच्या आतां आमी एक घर देखून दवर ओनर कितें करता एक सर्वंट आहा दवर तूं घरांक त्या सर्वंटाचेर सोडटाय ओनर आनी ते वयताय कित्याक एक विश्वास आहा ते सर्वंट कोत्तोले म्हण सगले आनी आपणाक एक घर बरे भाशेन दवरतो म्हण तशें कोन्न आख्खे गोंयचेर जनताचेर आमचेर विश्वास आहा की आमी एक राखणदार अशी राखतली म्हण गोंय कळना सो द सेम थिंग दे हॅव इट इन रामा अँड सो विथ अस मोस्ट ऑफ द एक्टिविस्ट हू टेक दिस इश्यूज डे अँड नाईट. Enough said! Enough said, let's end sword. Drinking is the rhythm, what you're feeling is the vibe. About to make a drink and wanna race it to the tribe. Minutes is the time when I'm bringing in the ride. Enough said, let's end sword. Join the tribe. Enough said! Never see me cause I'm racing against the time. Wanna hear you scream. Never see me cause I'm taking what is mine. This your time, now you शंकर 27 कितें म्हणटा तूं वॉट इज युअर एडवायस वॉट इज युअर प्रेडिक्शन एंड वॉट रोल यू थिंक सोशल एक्टिविस्ट विल प्ले बिकॉज आय हॅव सीन सोशल एक्टिविस्ट आर मोस्ट ऑफ द टायम एक्सेप्ट फ्यू आर नॉट पॉलिटिशियन्स यू डोंट टेक सायड्स मेनी अ टायम्स तुमी कितें खरें तें सांगता 27 कितें म्हणटा 27 म्हाज्या हिसपान जाल्यार लोकांचेर आहा ते लोकांनी बदल घडोवपाक जाय इफ सपोज तांकां जर बरें गोंय जाय बरें भुरग्यांचें फ्युचर जाय जाल्यार तेंच्या लोकांनी विचार करपाक बदल म्हणजे आतां हे ज्यो हेवटेन आसा पळय ते तेवटेन गेल्यार मागीर परत तेच जाता एक्टिविजम हॅज बीन देर इवन ड्युरींग काँग्रेस टायम इवन ड्युरींग MG's टायम आय थिंक सो वॉट इज युअर लोकांनी बदल घडोवपाक जाय आनी आमच्या भितरले थोडे एक्टिविस्ट आहा जे इलेक्शन कंटेस्ट करपाकूय सोदतात थोडे एक्टिविस्ट आहा ते सो म्हाजो रूल आसतलो की हांव तांकां सपोर्ट करतलो जे कोण एक्टिविस्ट पॉलिटिक्सान वचपाक सोदतात कित्याक आनी आमचो प्रयत्न आसतलो की आमचे एक 3 तरी एक्टिविस्ट एसेंब्लीन वचोन ये म्हणून जेणे एटलीस्ट 3 जाण तरी आमचे एक्टिविस्ट वचपाक जाय एक तुमचो ऑलरेडी सेंटरान गेला एक गेला एक्टिविस्ट मानता मत तुमी ऑफकोर्स आनी आमी फूल वावरले ना हांव पयलीं सांगपाक शकता आमी सपोर्ट केला म्हणून ताका एटलीस्ट 3 जाण हांगा जाय तुमकां आमकां 3 जाण तरी आमचे गेल्लेले जाय कित्याक सांग खंय ना खंय तरी आतां कितें आहा ह्या पॉलिटिशियनांचेर विस्वास उरोवंक ना कोणाचेर म्हणून कितलो ते विस्वास दवरतलो सो आतां ज्या पद्दतीन लोक आतां एक्टिविस्टांचेर विस्वास दवरपाक लागले थोडे म्हणटा कितें ना तूं एक्टिविस्ट तूं पॉलिटिक्सान वचोंक जायना तशें जायना तें जो मेरेन तूं थंय पावना कित्याक तुजे कडेन डिसिजन मेकिंगाची कॅपेसिटी आसूंक जाय न्हू हांव एक्टिविस्ट म्हणून रस्त्यार बोवाळ मारपाक शकता डिसिजन घेवंक शकना कितें लॉ कायदो करूंक शकना न्हू हांव कांय हें करपाक शकना सो तुजे कडेन ती जर सपोज तो पावर तुका जाय जाल्यार तुका थंय तो ऑपोजिशनान सुद्दां उरले आमकां फरक पडचें ना ते 3 एक्टिविस्ट ऑपोजिशन आनी म्हाजी जाल्यार इच्छा आसतली ते ऑपोजिशनानूच आसल्या पुरो म्हणून खरें आसा ते 3 एक्टिविस्ट जे वयतले कितें ते मिनिस्टर सुद्दां ना जाल्यार पुरो रुलिंगान सुद्दां ना जाल्यार उपकारता पूण ऑपोजिशनान रावन तेंच्यांनी गोंया बद्दल मुद्दे मांडटा आमकांय बरें पडटलें तेंच्या कडेन काम करपाक मुद्दे डायरेक्ट सभागृहान बांदपाक हय सो म्हाजे हिसपान जाल्यार 2027 हो आहा वो लोकांचेर डिपेंड आहा कित्याक लोकांनी आतां हे सद्या मेरेन जे घडामोडी जे जाल्यात आनी आमी डेव्हलपमेंट म्हटलां ते डेव्हलपमेंट ज्या पद्दतीन आमी पळयलां ते रॅपीड स्पिडीचें डेव्हलपमेंट इतले स्पिडीन डेव्हलपमेंट जावपाक जायना खंयच्याय एका गाडी फास्ट चलयल्यार एक्सिडंट जावंक शकता त्या पद्दतीची परिस्थिती आयज सद्या गोंयांत जाल्लेली आसा स्लो पेस जावपाक जाय आनी एनवायरमेंट कन्सिडर करूनच करपाक जाय न्हू तूं आयज दोंगर झाडां मागीर आयज आतां ओमकार आतां तामोशा येयला ओमकार परिणाम जंगलांचो परिणाम न्हू तो आयज सगळे बिबटे भायर सरता कुत्र्यांक घेवन वयता लोकांचेर अटॅक करता आस्वाला भायर सरता जंगलांनी आमी पावले सो ते आमचे कडेन आयज पेडण्या तुमी पळोवंक शकता पेडण्याच्या जाग्यार बिबटे सांजचे वेळार बिबटे दिसताले जंगलांनी ते डायरेक्ट भायर सरोंक लाग परिस्थिती वायट आहा ती लोकांनी एक्चुअली आयज सगळ्या लोकांचेर आसा
आयज लोकांची मानसिकता लोकांनी चेंज करपाची गरज आसा. इलेक्शनाच्या टायमार कितें मेळटा म्हणून तेंच्यांनी भुलोवंक जायना, व्हांवोन वचोंक जायना. तेंच्यांनी प्रॉपर विचार करून बाबा रुपेश रावला, रुपेश बरें काम करतलो, रुपेशाचेर आमकां विस्वास आसा, त्या उद्देशान तेंच्यांनी खंयचे म्हाजे दिसपन फुडले इलेक्शनाक ते पार्टी लायन्साचेर जावपाक जायना. कित्याक पार्टींचेर ह्या कोणाकूच विस्वास उरोवंक ना. कितें रुलिंगाची हांव नाल्यार ऑपोजिशन आसा. एक इंडिव्हिज्युअल पळोवन तेंच्यांनी म्हाजे दिसपन जाल्यार मनीस पळोवन मत मारपाक. आतां फिडॉलाचेर विचारता कित्याक बोवाळ चल्ला की फिडॉल नुवें उबें रावता म्हणून, तेजेरूय सांग. Election though I have not thought of, trust me. Even last time people were saying, and this time also, lok mutta, but kite, if people, it is people's point of view. तूं म्हाका हिंचाता जाल्यार I have no interest in this. Politics म्हाका खरें interest ना. आनी म्हाका the way I'm good at this activism because I'm that furious and fearless. So I love to do activism. I'm so much into it. I'll tell you, I can give 24/7 into activism. But what happens? My father is also there, who is ill and bedridden, and I have to take care of him. And I have such a large family who are my dogs and cats. So How many of them are there? Right now, more than 70 I have dogs. 70? Yeah, dogs and cats are there. नांवां बी दवरल्यात तांकां? 40, more than 40 cats are there. नांवां आसा प्रत्येका? नांवां न्ही, कोणा म्हणून म्हाका उडका सुरपाना तेंगे नांवां. They would know my name but not theirs. So it's difficult to name them. There are few who have been there from the beginning. तांकां नांव पडलें. आतां ताळ्यां ते कोणा नांव नाय. काम म्हळ्यार सगळीं येताय ती. So it's like no name. The moment they see, they all come running to me. So that's a big family that I have to take care of. So I'm happy with this, whatever I'm doing, small or big, what I'm doing. But about politics, if you ask me, Nuwe ek new face येवपा जाय. Not only in Nuwe, when it comes to every way. कोण पयले आहलोले तितल्यांकू काडपा जाय आनी न्यू फेस हितू कॅबिनेटाक एंट्री दिवपाक जाय. ऑपोजिशनान सुद्दां कोणूच ऑपोजिशन मिनींग देर आर फ्यू ऑपोजिशन्स हू आर गुड. आय कांट से देम. 27 देर आर फ्यू ऑपोजिशन. बट म्हाका सुद्दां रुलिंगाक कोण आहाय तेमी कितेंय पू बरें करपा जालो, कित्याक कितेंय पू बरें केलोलें. आयज गोंयची परिस्थिती एश कोन आसपा नासली. गोंयचे पोरजेक रस्त्यार येवपा पडपा नासलें आनी आमचे असो एक्टिविस्ट आसपाचेंय नासलें तेंचे केस चलोवपाक. कित्याक ते तरी बरो आसले. ऑपोजिशनाक गरज नासलोली, आमचीय गरज नासलोली आनी लोकांचीय गरज नासलो एश कोन बोबाड मारपाक दीस रात. टेल मी वन पर्सन, ऑर्डिनरी पर्सन वील कम आउट एंड से बाबा आय एम हॅपी विथ दीस government and I want this government only to rule the rest of my life. Nobody, I challenge you, nobody in Goa will say that these are milky white moon. कोण ना. आतां आमी कितें जाता, आमी जायते मिस्टेक कोत्ता रे. ना न्हू, सगल्यांक पयशांची आस कोणा म्हूण ना, सगल्यांक पयशांक लेगून आपणें ओन इंकता, आपणें ओन एक ह्युमॅनिटी लेवल आसा तें देखून दवरना ती. सो मुगे कितें सांगप म्हणल्यार एक चोराक चिजोरी चाई दिली आनी म्हणलें बाबा चिजोरी राख म्हण तो चोर लागतलो ना, पडटलो. चाई ना चिजोरी आसलो तेंय ना. लास्टाक चिजोरी देखून घेवन गेले जाल्यार गेले, सोदूंक उत्तलो तूं. सो ती गोत आमगे गोंयकारांकय जाल्या. सो आमगे कितें बारीकशें कितें दिलें जाल्यार दे विल सेल देमसेल्फ फॉर दॅट पर्टिक्युलर. एक 5,000 दिले जाल्यार आपणागे 5 दीस चलल म्हणटले ते. बाळ उरलो 5 वर्सां हें चोन उरलो खायन काबार केलें आनी आमचे असो लोकां मागीर आमी बोबाड मारपा पडटा. सो माय क्लियर मेसेज टू द पीपल ऑफ गोवा, दीस टायम कॅबिनेटान न्यू फेस येवपा जावो, न्यू फेस हाडपा जावो आनी जे कोण पयले बेबकां उडकी मान गेल्लीं तांकां तर बिलकूल एंट्री दिवपा शिरपणा परत अलाउड बिलकूल. आनी क्रिमिनल हिस्ट्री आहाय तांकां जाल्यार बाबा एक टायमार न्हू लोकांनी गोंयचे पोरजेन चिंतपाचें. क्रिमिनल हिस्ट्री जेंकां आहाय आनी भोव करून क्रिमिनल कितें कांयच दवरूंक ना नेमी लोकांक. आनी लोकांक खबर आहा पोत्तून तांकां एंट्री आनी म्हणटाय ती दिवपा शिरपणा तांकां. आनी पोत्तून तो तोंडूच नो एंट्री. नो नो. देव बरें करूं तूं वेळ दिलो म्हणून फिडॉल आनी शंकर तुकाय बी. सो आमी जशें तुमकां सांगलें की हब गजाली ही कार्यावळ एका गजाली खातीर आमी घडोवन हाडली की सगळे जाण सोशल एक्टिविस्ट कोण ते जाणा, पूण तांचे फाटल्यान तांच्यो काणयो, तांच्यो स्ट्रगल्स आसता, तांचे फॅमिलीज आसता, ते विशय कित्याक घेता
ह्यो सगळ्यो गजाली आसात त्यो तुमच्या मुखार मांडच्यो म्हूण 2 रिप्रेझेंटेटीव सोशल एक्टिविस्टांक आमी घेवन आयिल्ले आसा. वी एक्चुअली सॅल्यूट ऑल द सोशल एक्टिविस्ट जे आपले काम धाम सोडून हांगा येवन हांगा लोकांचे विशय मांडटा आनी लोकांचे विशय सोडोवपा खातीर प्रयत्न करतात. तुमी पळयतात गोवा न्यूज हब, युअर फेवरेट चॅनल. कीप वॉचिंग.